आयज जाल्लो मुगे बड्डे आनी मुगे फ्रेंड राती कडेन केक घेवन येयले. हांव बरो चेड्डी घायनासतना न्हिदपा वयतालो आनी एम कितें गा म्हळ्यार फोगेट मान म्हाका आनी आख्ख्या वाड्याच्या लोकां जाग केलो. केक चोवपा बरी दिसताली पूण केकीचें कितें बरयलें तें म्हाका बरें समजो येवना. केक कातून म्हज्या तोंडा बोंडा लायन हांव गेलो न्हिदपाक कित्याक फाल्यां म्हाका वचपा जालो मिसा. आनी सदांचे भाशेन मामान म्हणलें मीस ना जाल्यार पार्टी ना म्हूण. सो बेगीन सकाळीं उठून मिसाक गेलो आनी देवागे आशिर्वाद घेवन परतून येयलो. तेज फाटल्यान टायम जालो कॉलेजी वचपाचो आनी आयज हांवें कॉलेजी युनिफॉर्म घालूना. गार्ड आहा तो म्हणपाक लागलो आपूण तुका भितर वचपाक असो दिना. हांवें मागीर तेका एक चॉकलेटी फिक्सिंग केलें आनी मागीर तेणें म्हाका सोडो. क्लासी वचून भुरग्यान म्हाका कातार बी म्हणलें आनी मागीर येयलो चॉकलेट दिवपा वगत. आज क्लासी भुरगीं थोडीशीं आसलोलीं तेका लागून म्हाका दिसलें की चॉकलेट उरतो म्हूण. पूण मागीर म्हाका उगडास येयलो की मुगली क्लासीचो भुरगो म्हूण. तेज फाटल्यान हांवें म्हगे फ्रेंडा बारीकशी सामोसा पार्टी दिली आनी मागीर हांव गेलो घरा. आनी मामान घराक व्हरलें हाटोल कित्याक आमगे वाड्यार तेच चलता आनी हांवें चिंतलें हांवूय बी न्हयतो म्हूण. आनी थिंग तेच जालें म्हणटकीर हांवें मागीर सगळें आटयलें. आनी मागीर जालो राती वगत हांवें मागीर थोडेशे फ्रेंडां आपयलीं जेवणाक. सगळीं येयलीं आनी मागीर हांवें तेमकां कोली सर्व. कोणू आपणा बड्डेयाक केक घरा भितर करता एम कितें गा म्हळ्यार म्हाका रस्त्यार वयला कित्याक तेम फोगलाचे हाडलो. केक कातोली फोग मारलो सगळ्यान दिली केक आनी मागीर आमी गेलीं गेम खेळपा. बारीकश्यो दोन गेम धुलो आमी. एक गेम हो भुरगो जिखलो आनी दुसरी गेम हावजी हो भुरगो जिखलो. तेज फाटल्यान सगळीं जेवपाक गेलीं आनी मागीर फ्रेंड म्हणपाक लागलो की हो गिफ्ट मातशें स्पेशल आहा आतां ओपन कर. आनी हो गिफ्ट फाल्यां म्हाका लायक जालो कित्याक म्हगे फ्रेंडान म्हाका म्हगे फेवरेट कलर अंडरवेर दिल्ली. सगळ्यान दिली पार्टी बॅगां आनी मागीर सगळीं बरी करून गेलीं घरा. सगळ्यान म्हाका विश केलो तेमकां आनी म्हगे डे स्पेशल करपाक देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक एक बारीकसो कीस. Okay, good night.